एक्चुअली ते सिलींग पडोन आशिल्ले, ते न्यूज पेपरार सगळें येयलें कितें सिलींग पडलां म्हणून. आमी मागीर एक्चुअल मेडिकल ऑफिसर मेळून आमी सगळें इन्स्पेक्शन केलें. मातशें दोन कडेन मातशें डॅम्पनेस आशिल्लें थंय. ओके, सो इमिजिएटली आमी जी आय सी डी सीक इनफॉर्म करून तांकां सांगलो असो प्रॉब्लेम आसा, डॅम्प आसा दोन कडेन म्हणून. तो येवन पळया, तिणें इमिजिएटली येवन पळयलो आनी तिणी फ्युचर स्टेप्स घेतले आनी तिणी ऑलमोस्ट क्लियर केले ते सगळें आशिल्लें तें कितें प्रॉब्लेम. हय, केन्ना जाल्लो इन्सिडंट? एक 5-6 दीस पयलो जाल्लो तो इन्सिडंट. आतां कांयच ना प्रॉब्लेम, सगळें सॉल्व जालो. दोन कडेन हें जाल्लें म्हणटा, दोन कडेन डॅम्पनेस आशिल्लें, पडोन आशिल्लें. मागीर तर तिणें येवन मागीर क्लियर केलां आनी आतां प्रॉब्लेम असो आसत कांय ना. सद्या कितें आसा थंयसर सिच्युएशन? सद्या सिच्युएशन बरें आसा, कांयच ना. तर पडपाचें अशें बीन तसलें कांय ना. रिपेर वर्क बीन चालू? रिपेर वर्क चालू आसा, ऑलमोस्ट कंप्लीट जावपाक आसा.